बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो सवंजल अवस्वर 15-13 वोळ. जॉन 15:13. आपल्या इष्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. वय मगचनो आज आयताराचो दीस एक भागी दीस संतोषाचो समयाच्या पुनर्जीवनपणाचो दीस जावन आसा. आज आमी भगवंतू जुझेफ रेनार्ड मेर्साक मान कर 9व्या दिसाचे नोवेन करता आनी आमचो विशय जावन आसा ग्रेटर लव, वर्तो मोग म्हणून. सांग जुझेफ रेनार्ड मेर्सान वर्तो मोग केलो चायना मिसांवाचो देवाचो आनी ताच्या परजेचो. आज आमकां सुमेतीस करपा दिता. ताच्या मोगाक आमी सांग जुझेफ रेनार्ड मेर्सा बरी आमी साक्ष जावच्या. तर आमी दिंबिगल्या समयाचो मोग आमी नियाळया. समयान आमचे खातीर जीव दिला. ह्या सक्रामेंतान तोच समी आमचे खातीर हजार जाता. ताका मान करया, आराधन करया. गावया आमी गीत A23 दैवीक गायन आमचो नवो बूक 531 जेजू मोगाळा आराधन तुका.
ये सोडवोंदारा आराधन तुका जेसु मोगाळा जेसु मोगाळा आराधन तुका जेसु दयाळा जेसु दयाळा आराधन आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसोड वंदरा येसोड वंदरा आराधन तुका वही जेसु तुका आम्ही आराधन करता मान करता तू आमचो समीप म्हणून आपल्या इश्टा बसत आपलो जीव दिवचे प्रास वर तो मोग दुसरो ना म्हणलो आमचे खातीर जीव दिल्लो देव म्हणून आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतांत क्रोसचो जार जाला कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान देखून आमकां त्या मोगान बरोवंक तूं आशेताय आनी तूं बरताय देखून भगवान जुझे फ्रेंड मेळ सांग और तो मोग तुझे बरी करूं तुजो आनी आपल्या मेसावाचो परिचयसो तुवें ताका फावो केलें आसाची देख आमच्या दोळ्या मुखार तूं दवरताय तुजीच देख तूं आमकां दिताय सुम्या हे मोगान आमकां बरताय तुका आमी आराधन करता मान करता तूं आमचो बरो गवळी म्हणून समी चडवंदार म्हणून तूं आमचें सर्वस्व म्हणून बावडटा भरवशान मोगान तुका लागीं सरता आनी मान करता जेसू स्वादिक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे बिना कोण आमकां दुसरो स्वादिक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे बिना कोण आमकां दुसरो सौम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जिणेचो एकच थारो सौम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं सामचे जिणेचो एकच थारो जेजू मोगाळा आराधन आराधन तुका जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका आराधन तुका ईश्वर वंदरा येसोड वंदरा आराधन तुका जेसू जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसोड वंदरा येसोड वंदरा आराधन तुका येसोड वंदरा येसोड वंदरा आराधन तुका सुम्या का मैं आराधन करिया हालेलुया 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 सुम्या आराधन मानने महिमा तुका तुम सो देव देवा सो देवराय सराय हम सो वर्तो मोग केलो बरो गवळी तूं आमचे खातीर जीव दिल्लो रगत वारयलो पुरसार आपलें बलिदान केलो आज ह्या सक्रामेंतांत आमचे खातीर राखून आसाय
Uniaro pagala zalo, alto zalo, tu kami man, tu kami aradana, tu kami may makatao Panginoon sa Reynada Medsan. Porto missionary kello, jas mogan burlo, am kaidas mogan bursa kurpin bursa tu. Aradan tu man tu sadu tu vandan tu Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. We praise and worship you. Jesus mogara aradan, aradan tuka. Jesus dayala, Jesus dayala, aradan tuka, aradan tuka. Kurpe sagora, kurpe sagora, aradan tuka. Yesudu vandara, Yesudu vandara. Zohon Sovangela Vasvara 3 16 John 3:16. Devan sumsara so soi mukhelo kitane apla eklas putak upundilo. Taka satmantila kona so sunasaina zauncha. Magar taka sasnik chivit melcha. Oi magal bhavana binino. Asbage wanzu Reynada Medsag. Erovenacha no vyadisa. Ami man kartasana. आणि या दिसांनी आम्ही ताका मान करून सायल्या तर सुमियाकच आम्ही मान करता सुमियाचो तो मोग आम्ही भगवान जोसेफ रेनार्डा मेडसातयनी आळता तो सुमोग आज आमचे थंय तुझे थंय म्हजे थंय आमी नियाळता देवाचो विशेष मोग अपरिमीत मोग वयताचो मोग जेजू मुखान ताणें परगट केल्लो जेजूक ह्या संवसारीन धाडलेलो एक व्हडलो मिशनरी जावन आमकां बचाव करच्याक आमची पातकां काडच्याक आमची पिडा शिडा काडच्याक आमचे शिराप काडच्याक आमकां बांदपसंतली सुडका दिवच्याक आनी आमकां एक नवें जैताचें एक ससान जिवीत जोड दिल्लें आमचें मरण काडिल्लें जेजून हें सगळें केलें आनी जेजू बरीच शिसांनी केलें आनी तेंच जोसेफ रेनार्डा मेडसान चैनांत आपलो गांव सोडून युरोप सोडून चैनाक वचोन त्याच देवाचो मोग परगट केलो एक मिशनरी जावन व्हडलो मिशनरी तो जालो तो कांय मारतीर मेलो ना पूण देवाचो आनी पेल्याचो मोग परजेचो मोग करून मिशनरी जावन आपलें जिवीत करसिल्लो आनी तो मोग सुमयाचो ताणें परगट केला आज सेवाक आमी अर्घां दिवया ताच्या मोगा खातीर जेजूक एक व्हडलें देणें जावन आमकां दिल्ल्याक आनी जेजू बरीच आज जायते गवळी आमकां दिल्ल्याक मिशनरी आमकां दिल्ल्याक ह्या जाग धर्मीक भाव भयणी लायक आनी तो मोग आज सुमयान आमचोय केला ते मोगाक आमी साक्ष जावं तो आमकां कृपा दिता तर ताका आमी अर्घां दिवया गावया आमी अपुर्बायेचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत B93 पेज 84 यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जालों से जेजून आमकां सुडका दिल्या व्हडचो मोग ताणें दाखयला त्या मोगाक आमी अर्घां दिवया स्तुती करया B93 पेज 84 यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से तो गाओ हालेलुया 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 तो गाओ हालेलुया
स्तुती करया जेजूक त्याच्या मोगान जेजून आमकां सुटका दिल्या आज व्हरतो गवळी तो बरो गवळी ताचे तसले गवळी आमकां दिल्या आनी ताचे मुखान ताचे मेसांव ताणें जारी केल्ल्याक आज आमचें थंय जारी केलां ताची शांती ताचें समाधान तो आमकां दिता त्या समयाक निरंतर अर्घ्यां दिवया स्तुती करया ताचे थंय संतोश पावया शांति पाई है यीशु के नाम से हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से तो गाओ हालेलुया तो गाओ हालेलुया तो गाओ हालेलुया तो गाओ हालेलुया to go hallelujah to go hallelujah to go hallelujah to go hallelujah निरंतर एका मनान एका काळजान सगळ्या आमच्या मनान काळजान समयाक अर्घां दिवन ताच्या मोगाक ताच्या कृपे जें कितें देवान समया थंय जेजू थंय केलां ते सगळें नियाळ आजून तो करता आनी मागीर जुझेफ रेनाल्ड साबरी परते मिशनरी गवळी आमकां दिल्या ह्या पवित्र सभेन आनी आमकां ते करपा शांती समाधान सुटका सोडवून दिल्या देवाक निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया ताचे थंय ताच्या राजां थंय सोडवून थंय आमी संतोश पावया साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से अब हम ना डरेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से तो गाओ हालेलुया to go hallelujah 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 Look out, hallelujah. Look out, hallelujah. Look out, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hare Gane Ulapaka, Imadaka, Sudidaka, Vandrentaka, Tushamogan, Vishwasikana. आमकां व्हरची करपा तुवें दिल्या व्हरतो मोग आमचो तुवें केल्या आमकां सोडयल्या तुजीं भुरगीं केल्या आमकां पदवी अधिकार तुवें दिल्या व्हरते मिशनरी गवळी आमकां दिल्या आमकां राखून सांबाळल्याक आमकां सोडून व्हेल्या ही सोडूणेची कृपा आसून आमकां फावो केल्या हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड Hallelujah, Hallelujah. देवाचें उतर आमी आयकुया. हांव आज देवाचें उतर काडटा. लुकास एवंजेल आवस्वर 10-70 जाणांक जेजू विंचता म्हणलें देवाचें उतर. लुकास एवंजेल आवस्वर 10 पयली वळटावन आमी 12वी वळ काडया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता तुका सुमिया. हाचे उपरांत सुमियान आनी 70 जणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरी एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळी येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राई करा. सुन्या वाकट्या मदें शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं बुती जावं वानो जावं व्हरिनाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावनाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें तें रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावात आनी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीस जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा. आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी फापुडतांव. तरी पूण देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जरतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळटी त्या शहराक मेळची ना. देवाचे उतर हे वाखनी तुका क्रिस्ता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आनी ह्या उतराचेर आज नियाळ करूंक आमी वता आसतना नोवेनाच्या ह्या नव्या दिसा सांजो फ्रेंडाड मेर्साच्या जिविताचेर एक दिश्ट आमी घालता आसतना आज सोमी आमचे कडेन उलयता. देखून आमची मनां आनी काळजां ताका उक्ती करचे खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्याक, पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिता. पवित्र आत्मो आमकां आमची मनां आनी काळजां उजवाडायता. देवाचें उतर आमी नियाळूंक, ते देवाच्या उतराक आमी मान वा खलती मान घालूंक आनी देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदूंक आज आमकां मेळचो तो संदेश घेवंक आमकां आदार दिता. तर आमी पवित्र आत्म्याक मागया. गावया आमच्या बुकांत गीत D32 पेज 107. पवित्र आत्म्या येतूं काळजांत, येतूं मनांत, येतूं जिणेंत म्हज्या. थळी बिडून आमी गावया. पवित्र आत्म्याक आश्रयून तानेर आमी मागया. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये. पवित्र आत्म्या काळजांत म्हज्या तूं ये. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर तुज्या पोळान आनी देण्या. म्हज्या काळजांत ये आनी म्हाका तुंबर तुज्या पोळान आनी देण्या. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तुंबर. ये पवित्र आत्म्या तुज्या उज्यान म्हाका तुंबर. पवित्र आत्म्या ये आमच्या मनांत तूं ये. आमची मनां आनी काळजां पारखूं सोदूं. आमचो वावड तूं सोडोवंक ये. आमचो बरोवस वाडोवंक तूं ये. आमकां तुजी देवभक्त भिरांत तूं हाड ये.
आनी आमकां चलोवन व्हर. तुजो संदेश आमी घेवंक जियोंक आमकां फावो कर. Come Holy Spirit, ये पवित्र आत्म्या. पवित्र आत्म्या मोनान मुझा तू ये. पवित्र आत्म्या मोनान मुझा तू ये. मुझ्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत. मुझ्या मोनांत ये आनी म्हाका लाभय तुजी देवभक्त आनी भिरांत. ये पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तूं भर. ये पवित्र आत्म्या तुझ्या मोगान म्हाका तूं भर. आपोवया आमी पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत सगळ्या जिणेंत तो पवित्र आत्मा आमकां नितळ करता. पवित्र आत्मा आमकां करपा दिता. आमकां जाय अशी जानवाय गिन्यान दिता आनी चलोवन व्हरता. आमचें जिवीत सगळें बदलयता, नवें करता, रुपांतर करता. Let's invite the Holy Spirit. पवित्र आत्म्या चिनियेन मुझा तू ये. पवित्र आत्म्या चिनियेन मुझा तू ये. मुझे चिनियेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी सानवाय आनी गिन्यान. मुझे चिनियेंत ये आनी म्हाका तूं दी तुजी सानवाय आनी गिन्यान. ये पवित्र आत्म्या तुजे शांतीन म्हाका तूं भर. ये पवित्र आत्म्या तुजे शांतीन म्हाका तूं भर. ये तू पवित्र आत्म्या. ये तू पवित्र आत्म्या. ये तू पवित्र आत्म्या. ये तू पवित्र आत्म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ये तू आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचे आज आराधना वीक्षण करच्यारी एक लक्ष्य. आणि तू भाग्य उंचा समय स्थांग आमकां करपेंट करूंक तुज्या उच्चान तूं बर मोगान बर सानवायन बर गिन्यान दी. देव भक्त देव भिरांत दी. आमचें जिवीत नवें कर, आमकां रुपांतर कर. थँक यू लॉर्ड, प्रेज यू, थँक यू जीसस. हालेलुया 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 लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. क्रिस्तताय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, भुवपूर्वेसो दीस आयतार आणि आमी जुजे फ्रेनाड मेडसाक फाटल्या दिसांनी मानकन 8 दीस आणि आता 9व्या दिसाक आमी पावल्या. फाल्यां ताचें फेस्त जावन आसा. येसुडीचो आनी एक सांत आमच्या घडणारा सांगाताच ताका सांत म्हणून पासारलो. पूण जुजे फ्रेनाड मेडसाक म्हणटात सेंट ऑफ चॅरिटी म्हणून, मोगाचो सांत म्हणून. आणि आयच्या दिसा ह्या भगी दिसा आयताराचो दीस, नोवेनाचो 9वो दीस, तोच विशय आमी नियाळटा. आज देवाच्या व्हड मोगान, ग्रेटर लव ऑफ गॉड, देवाच्या मोगान बरोवन कशें जिवचें, मिसांव करचें, सांजुजे फ्रेनाड मेड्स आमकां एक साक्ष. देखून आज हांवें हें वाचप काडलें. लुकास वर्धा पयली वळटावन 12वी वळ जेजून 70 जाणांक विंचचे आनी तांकां पदवी अधिकार दिवचो. आमी जाणां ह्या दोगांक शिसान 70 जाणांक धाडटा आसतना दोगां जाणांक जेजू कसली पदवी दिता. आनी तूं मस्तू संगती सांगल्यात, पूण हांव खाली तुमचें गमन 8व्या आनी 9व्या वळयेक हाडटा.
Luke chapter 10, 8 and 9. खंयच्याय शहरान तुम्ही रिक्षात लोक तुमकां येवखात दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा, थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा. पळय ही पदवी. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक बरें करा. आनी हेंच मोगाळ भवानी भयणी हे पाटी आयल्या उपरांत तांणी जेजून दिल्ली पदवी तांणी वापरली. हे 72 जण कोण म्हण आमकां नांवां गोतुनात, पूण 72 दोगां जाणांक जेजून धाडिल्ले आनी तांकां पदवी दिल्ली. तांणी पदवी वापरली. न्हय ते पवित्र वा भाग्यवंत म्हणून न्हय, सक्कड तांचे तें समा आसलें म्हणून न्हय, पूण ती पदवी देवान दिल्ली, जेजून दिल्ली ते वापरतात. देखून पाटी येत आसतना जेजूक रिपोर्ट दितात आनी कितें म्हणटात. 17वी ओळ लूक chapter 10, 17 to 19. पळया ते म्हणटात, उपरांत धाडिल्ले ते 72 संतोशान फाटीं आयले आनी म्हणाले, सुमया तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां काल जातात. देवसार सयत काल जातात. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणटा, अंतराळांत जगलां पडले बरी सैतान पडोवन आपटल्लो हांवें पळयलें. आनी जेजू म्हणटा, पळया सोरोप इच्छू दुस्मनाचें सगळें बोळस पांय तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादाक करचें ना. आनी 20 ओळ जेजू म्हणटा, तरी पूण देवसार तुमकां काल जाता देखून तुमी संतोश पावनाकात. बगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसा देखून संतोश पावा. जेजू पळया ताणें विंचलेल्यांक तो पदवी दिता, तांकां सोडिना आनी तांकां पदवी दिवन त्या पदवेन अधिकारान आमी जियेतना आमकां संतोशान बर्तमातने आमी सर्गाक पावता म्हणटा. तुमची नांवां सर्गार बरयल्यात आनी पदवी आपोस्तलांक दिल्ली. आमी वाचल्यार लुकास एवंजेला वचून मातेव एवंजेल, मार्कास एवंजेल आमी काडया. मार्कास काडचे पयलीं आमी मातेव एवंजेल आमी काडल्यार मातेव 10वा वचवर पयली ओळ थंयसर शिसां विशयी आमकां वाचूंक मेळटा. आपोस्तल 12 जाणांक जेजून 12 जाणां विंचचे 10व्या वसवरांत पयली ओळ. उपरांत जेजून आपल्या 12 जाणां शिसांक लागीं आपयले, तांकां देवसार धांवडावचो रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार दिलो. पळया 72 जाणांक तेच पदवी आनी 12 जाणां आपोस्तलांक तेच पदवी. देवसार धांवडावचो पिडा गूण करचो. आनी उपरांत आमी मार्कस एवंजेला वचवर 16, 17 आनी 18 ओळ आमी काडल्यार अखेरीक जेजू जिवन जावन सर्गाक वयच्या पयलें ताणें शिसांक परत ही पदवी दिली. कितें म्हणालो जेजू? मार्क chapter 16, 17, 18. सत्मांतल्यांक आसल्या सगळ्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी देवसार सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सोरोप हातान धरून सकतले, मारेकार वीख पियेल्यार कितेंय वीख बी पियेती जाल्यार तांकां बादाक जावचें ना. पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बरें करतले. मोगाळ भावा आनी भयणी, ही पदवी अधिकार तुका आनी म्हाकाय आसा. आपोस्तलांक मात न्ही, 72 शिसांक मात्र न्ही, पूण ही पदवी सकडांनी वापरल्या. कोणे विंचलां देवान सकडांक विंचलां म्हळ्यार हरी एकली आमकांय देवान विंचलां. आमी देवाचीं भुरगीं. बावतिजमांत आमकां ती दोडे मिसांव मेळ्ळां. प्रवादी आनी यासाक आनी राय, प्रिस्ट, प्रॉफिट एंड किंग. आमी केदळा मोगाळ भवानी भयणी आमकां दिल्ली पदवी आमची खरी अस्मिताय. आमी म्हणटा ट्रू क्रिश्चन आयडेंटिटी. देवाच्या भुरग्यां बरी, देवाच्या मोगान आनी देवाच्या उतरा प्रकार ताणें दिल्ली पदवी घेवन आमी वापरतना देव आमचे थंय काम करता. आमचे थंय मातनी आमचे मुखांतर हेरांकी आमी देवाच्या राजाक हाडूंक जाता. भगवंत जोसेफ रेनार्ड मेड्स जाचे विशयी आमी नियाळता ह्या दिसांनी. आमचो येसुडीचो आनी एक सांत आर्नोल्डा संगीत घडणार असो सांज जाल्लो आनी आपलो गांव सोन युरोप, ऑस्ट्रिया गांव सोन चायनाक, चीना आमी म्हणटा चायनाक मिशनरी जावन गेल्लो. ताणें कांय व्हडल्यो व्हडल्यो संगती कांय करुना, पूण ताका दिल्लें तेणें ताची कृपा वा ताची ती ट्रू आयडेंटिटी एज ए मिशनरी, रिलिजियस मिशनरी ताणें वापरली. कितें केलें ताच्या विशयी आमी आयकल्यार खंडीत जावन आमकां इल्लेशें म्हणी समजता. ताच्या विशयी आमी वाचल्यार तो एक व्हड मुखेली जावना. भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सना बरी ताणें कांय मेळ घडूना. आमच्या फावंडरान 3 मेळ घडले, SVD, SSPS, SSPS, AP म्हणून. पूण जोसेफ रेनार्ड मेड्सान कांय मेळ घडूना.
तो बिस्प सयत जावना बिस्प जावचो अवकाश ताका आसलो पूण बिस्प नाका म्हणलो हांव म्हाका बिस्प जावंक नाका आनी ताका प्रांतीय वडील केलो तेंय ताका मोन नातलें आनी केदाळाई ताणें अशें विचारलें दुसरें स्थान पयलें स्थान ना दुसरें स्थान केदाळाई तो खलतो एक सादो पायवटेन चलल्लो वॉकिंग मिशनरी मिसांव केल्लो व्हड व्हड ताणें लेखनां बूक कांय बरोवना तो मिशनरी जाला जाल्यार मिशनरी मेथड्स ह्या मिशनरी मिसांवांची विधानां ताणें रचूंक नात आनी निमाणें मोरतना सयत मार्तीर सयत मरोवना मार्तीर मेल्ल्यांक कूडले सांत करतात कांय अजापूच जायचे म्हणून ना पूण भगवान जोसेफ रेनाल्ड मार्तीर सयत मरोना पूण तो कसो मेलो टायफूस म्हणलें एक पिडा आयली सांक्रामीक रोग पिडा आनी लोक बली जालो कितले याजाक कितले सिस्टरां मेले आनी ह्या वेळार त्याच पिडेक टायफूस म्हणल्या पिडेक बली जालो आमच्या गांवांत आतां फाटल्या वर्सांनी कोरोना आयलें कितले जण जावं धाकटेर नर्स जावं सदो लोक तांचे जीव तांचें बलिदान तांचो सॅक्रिफायस तांणी बडयला देखून मुगाळ भवानी भयणी आज भगवान जोसेफ रेनाल्ड आमकां एक देख जावन आसा आमी आमच्या बेसान मिसावांत आमकां देवान पदवी दिल्या म्हणून समजून अधिकार दिला देवसराचेर पिडेशडेचेर खंयच्याय परिस्थितीक आमी भियेचे म्हणून ना पूण एक विशय ही पदवी हो अधिकार आमी कशें वापरता आमी कशेंय वापरल्यार जायना सांत पावलो आमकां सांगता कोरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 13 आनी 14 अवस्वर पूण हांव सगळो अवस्वर तुमचे मुखार वाचूंक वचना पूण हांव थोड्यो वळी मात्र उल्लेख करता तो म्हणटा मोगा विशयन तो बरयता 13व्या अवस्वरांत 13व्या अवस्वराच्या पयलें तो म्हणटा सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां कितें 13व्या अवस्वरांत आतां 1 Corinthians chapter 13 verse 1 मनशांच्या देवदूतांच्या आनी सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी किणकिळटल्या ताळा बरी प्रवाद करचें देणें म्हाका आसात गुपीत संगतीची संपूर्ण जानवाय म्हाका आसात एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वसाचो करचे तितलो बावर्थ म्हाका आसात तरी म्हजे थंय मोग ना जाल्यार हांव कांयच न्हय आनी सर म्हजे आस्पदीक दुर्बळांक दिवंक पसूंक म्हूण हांव वांटून दीन म्हजी कूड सयत उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार तें कांय उपकार ना देखून जे कितें आमी करता आज आमी एक विशय नियाळ्या जोसेफ रेनाल्ड जाता ताका मोगाचो सांत म्हणटात सेंट ऑफ चॅरिटी सोम्या बरी ताका दिल्ल्या कृपे आनी देण्या प्रकार ताणें मोग केलो आनी मोगान आपलें जिवीत करसिलें आनी तें भेटून दिलें देवाच्या राजा खातीर पेल्याच्या चायनाच्या त्या लोकां खातीर देखून सांपावली आमकां म्हणटा 14 अवस्वर 1 Corinthians chapter 14 verse 1 मोग जावं तुमच्या जिणयेचो शेवट लव बी युअर एम लव इज एवरीथींग मोगान आमी करियेत आमकां व्हडलीं व्हडलीं कामां करूंक जायनात सांग जोसेफ रेनाल्ड करूनात पूण जें कितें ताणें केलें मोगान केलें 2 Corinthians chapter 5:14 पळया जो दुसऱ्या पत्रांत सांत पावल कोरिंथीयांक बरोवन 5व्या अवस्वरांत 14वी ओळ तो अशें म्हणटा अशें बरयता कितें म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान लव ऑफ गॉड कंपेल्स अस भगवान बरी आज आमी जे कितें करता जमरो आमी व्हडलें व्हडलें कांय करना हांव तुमच्या मुखार निमाणें नियाळाक एक 3-4 संगती हांव दवरतां एक आमी मोगान जियेत खंडीत सोम्याच्या मोगान बरोवन जोसेफ रेनाल्ड बरी आमच्या बेसा प्रकार मिसा प्रकार खंय आमी आसा थंय मोगान आशेत एक दुसरें मोगान आमी सेवा करियेत मोगान आमी मागणें करियेत वी कॅन प्रे इन लव मोगान आनी एकल्याची सेवा साकरी करियेत
आज आमच्याच न्ही आमकां अवकाश मेळटात बसचो कुटुंबांत आसात वा खंय देव आमकां अवकाश करून दिता आनी मोगान आमी जियेतना एकामेका बक्षीयेत थोडे कडेन आमकां कश्ट थंय मिसावूंसू बगसूचें जंय मोग आसा थंय बगसणें आसा आनी मोगान आमचे कश्टय सोंसयेत पुरपूर नासतना सुरसूर नासतना आमी मोगान करये सकट मोगान आमचे कश्ट सोंसयेत वा ते कश्ट देवाक भेटोवयेत ते बेसांवांचे जावन बदलुयेत आनी मोगान आमी एक कुरपेचें जिवीत बांदून हाडयेत द लायफ ऑफ ग्रेस आनी हें सगळें देव आमकां दिता ही पदवीच मागणें करूं सेवा करूं मोग करूं बगसूंक आनी कितें कश्ट सोंसूंक आनी एक बरें क्रिस्ती आमच्याच न्ही बेसा वा मेसांव प्रकार देवाचे कृपे प्रकार मॅट काडूं ल्हान संगती करूं मोगान देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी ह्या घडये मागया आज भगवान जोसेफ रेनार्ड मेड्स मोगासो सान सेंट ऑफ चॅरिटी ताचे मुखांतर मागया देवाचो मोग आमच्या काळजांत सोडो आनी वाडो त्या मोगान जियोंक देव आमकां फावो करूं रोमाकारांचें पत्र वसर 5 वोळ देवाचें उतर म्हणटा असलो बरवसो आमकां निराश करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्मे आमकां देवान तसो मोग आमच्या काळजांत दराळ घाला एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया मागया त्या देवाचो मोग आमी नियाळनो सावास देवाचो मोग जेजू मुखांत परगट जाल्लो त्याच जेजून आमकां पदवी अधिकार दिला आनी तसो जेजू आज भगवान जोसेफ रेनार्ड मेड्सा सांतां भक्तांक ताच्या मोगान बरोवन मेसांव करूंक जिवीत खर्सूंक फावो केल्लो तुका म्हाका फावो करता आमचे दोळे धांपून तो मोग नियाळ तो मोग आमी मागया आमकां समर्पण कर मागया आमचेर एक त्या सवा मागणी भेटून आमी मागया गावया आमी आपुरबायेचें गीत B77 पेज 77 देव बापाचो मोग व्हरतो देव बापाचो मोग व्हरतो संवसाराचो ताणे केल्लो पातकी मनशाक सोडवून दिवच्या पुताक आपल्या ओपून दिल्लो देव बापाचो मोग व्हरतो संवसाराचो ताणे केल्लो पातकी मनशाक सोडवून दिवच्या पुताक आपल्या भेटोवन दिल्लो व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासून व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासून व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास गुण वय देवाचो मोग व्हरतो अंधळा प्रास सागोरा प्रास गुण त्या मोगाचो अनुभव आमी करया त्या मोगान आमी चड बडशाक आमी मागया तो मोग आमच्या काळजान मनान जिवितान सडोवंक मागया आमच्या मिस्सांवांत आमी त्याच मोगान बरोवन आमी मिस्सांव करूं मागीर जोसेफ रेनार्ड मेड्सा बरी ताचे व्हडते मिशनरी आमी जावं ती खरी अस्मिताय आमची आनी अस्मितायेंत आमकां दिल्ली ती पदवी तो अधिकार सकट आमी वापरूं सुमी आमचो मोग सोडूं आमचो बावट सोडूं आमकां समर्पण कर मागया बापान पुताक संवसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका मोग करच्या
मोगामंदमेंताने दिलो बापान पुताक संवसाराक धाडलो जेजू मनशा रूप घेवन आयलो एकामेका सोमोग करच्या मोगामंदमेंताने दिलो व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रासगो होय सुम्या तुझो मोग व्हरतो त्या मोगान आमकां आज आशिर्वादीत कर त्या मोगान आज तूं आमकां भर आमी जांचे खातीर मागता वास सुम्या तांकांय आशिर्वादीत कर आज प्रतीक ह्या नव्याच्या नव्या दिसा देवाचो तो व्हरतो मोग आमी नियाळतना भगवान जोसेफ रेनार्ड मेडसान त्याच व्हरत्या मोगान बरोवन आपलो जीव ताणें एक सॅक्रिफायस जावन भेटयलें तो म्हणालो मिशनरी जावचें ह्या संवसारान देवान आमकां दिल्लें व्हरतें देणें म्हणून त्याच परी आमी आमचें जिवीत व्हरतें देणें आमच्या मिसांव व्हरतें देणें म्हूण घेवंक सुम्या आमकां तुज्या मोगान भर आशिर्वादीत आमकां कर आज आमी मागता प्रतीक दैवीक ग्लोरी मंदिराच्या सर व्हॉलंटियर्स इंटरसेसर्स हेल्पर्स लिडर्स हय सुम्या हांगासर काम सेवा करच्या सुमेस आमच्या वावुराड्यां खातीर सुम्या आमी मागता जायतीं जाणां हय सुम्या तुज्या मेसावाचो मोग आसा तांचे थंय तुवें घालाय त्या मोगान सेवा करतात कोणाकच कळीत नातले बरी कितेंच नांव कितेंच फायदो अशें नासतना सुम्या हांगासर ह्या मंदिरान ह्या मंदिराचेर हुस्को आसा मोग आसा मागणें करचें विणवणें करा व्हॉलंटियर्स हांगासर स्वयंसेवक जावन इतर थरांनी विविध वेळार सुम्या वर्साच्या एका घडये हांगासर आमकां आदार कुमोग दिवची तुज्या रासा खातीर हाताक हात दिवची सुबार जाणां सुम्या तांचो उडास करता हरी एकल्याचो आज ह्या वर्थ्या दिसा तुका आमी भेटयता तुज्या मोगाक समर्पण करता आमचो हरी एकल्याचो मोग तूं सडय आमचो एकवट वाडय सुम्या ह्या मोगान बरोवन सेवा दिवंक मेसांव करूंक फावो कर सुमेसांचेर तुजें बेसांव विसनार आशिर्वादां घाल म्हणून आमी पवित्र आत्म्या मुखान मागता सुम्या एकामेकाक बोगसांनी दिवच्या घालतेपण आमी स्वीकार करच्या आपल्या शिसाचे पाय धुवच्या ताचे पोरी आमी जावच्या एकामेकाक बोगसांनी दिवच्या घालतेपण आमी स्वीकार करच्या आपल्या शिसाचे पाय धुवच्या ताचे पोरी आमी जावच्या व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास गुण व्हरतो मोगतो संत्रळा प्रासूस व्हरतो मोगतो गुण सागोरा प्रास आमचे दोन्ही हात बऱ्या स्तुती करया आणि मागया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतरी समयाच्या मोगान बरोबर आज आमी मागणें करया आमच्या दैवीक वळतेर मंदिरा खातीर मागता आसतना इतरान व्हॉलंटियर्स इंटरसेसर्स हेल्पर्स रिडर्स काम सेवा साखरी तुमच्या हरी एकल्या खातीर समय आज बडयत आसतना आमी विविध तेसांवां बडयता हांगासर आज आमचे कडेन मागणें विचारलेल्या समेस्तान हरी एक मागणी आनी तेसांवां आज समय आज हांकां आमी मागता म्हूण बसयलां. आज आमी मागता सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्रां खातीर समया रशिया युक्रेन इस्रायल पॅलेस्टिना मध्ये आसचें झूज समय आखेर जावचे खातीर सुडान पाकिस्तान आनी इरान हांचे मदें आसचें तें टेन्शन समया शांती समाधानान बदलचे खातीर हरी एकल्यांची फुडाऱ्यांची हरी एकल्यांची मनां काळजां तूं मोवाळ कर म्हणून तुज्या मोगान कृपेन ती बर म्हणून आनी बदल म्हणून मनीभरान कस्तो आमचो लोक समया आमची भाव भयणी तांचे गंतले कर्ज स्टार्ट एवरी डे तुका बडयता आमची घरां आमची कुटुंबां आज प्रत्येक कश्टांत संकश्टांत वायटांत रिणांत आसली फुडाराची कथ आसा समया थोड्यांक जायत्या जाणांक काम नासलेल्यांक काम फावो कर म्हणून रीण आसल्यांक समया एक वाट करून दी तांच्या रिणांत सुडका दी म्हणून खरी एक बांदपास बंदडेंत आसल्यांक पेडेस्ट्रेंत आसल्यांक समया तूं आशिर्वादीत कर. तुवें आमकां दिल्ल्या पदवेन अधिकारान आमी मागता Jesus in your name I bind every spirit of evil sickness all those that are Lord not of your kingdom be bound. I send them bound to your feet. तुझ्या कुर्साक तुझ्या पांयां समया ते बंदी जाल्ले जावं तुवें आमकां सोडून दिल्ली सुडका सोडवून ती शांती समाधान समया आमचें थंय आमच्या घरांनी आमच्या संबंधांनी आज काजारी जोड्यांक तुका आमी बडयता वेगळो आसल्ल्यान समया तांकां लागीं कर देवान सोडला मनीस मडिना सांबळ्ळी ती बसावणी तांचे थंय जारी कर म्हणून भुरग्यांक युवजनांक समया आशिर्वादीत कर आज परिक्षेक तयार करच्या समेस्त भुरग्यांक जायशे कृपा दी पवित्र आत्म्याची कृपा व्हड दी समया आशिर्वादीत कर म्हणून तशेंच विविध गरजो आमी आज उसारलेले उसारूंक सगळो तूं आशिर्वादीत कर सगळो संवसार आमचो देश मुखले आमचे एलिसांव समया ह्या वर्सा आसचें बरें एलिसांव आमकां मेळच्या बरें फुडारी आमकां मेळच्या वी प्रे इन योर नेम लॉर्ड ब्लेस अस इन योर लव एंड इन योर मर्सी तुज्या मोगान आमकां बर कृपेन आमकां बर चलोवन वर हरी एक आमची तेसांव आशिर्वादीत कर तूं आमचे समय आसाय म्हणून समया तुज्या जरपण आमी भोगूंक समया तुजो ताळो आमी आयकोंक तुजे ते आमी जियोंक आमचे मिसांव करूंक आमकां फावो कर. ब्लेस एवरी पर्सन ब्लेस प्रीस हरी एक आसा धार्मीक भाव भयणी प्रत्येक तरान मिशनरींक आशिर्वादीत कर भगवान जोसेफ रेनार्ड मेट सबरी मोगाचे आमी जावच्या शांतीचे दूत आमी जावच्या आशिर्वादीत कर. हालेलुया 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 हालेलुया. Orto mocto, orto mocto, santrala prasus. Orto mocto, santrala prasus. Orto mocto, Gun sagora prasgun Orto mocto Gun sagora prasgun. होय आमी एक घडी विविध सव आमी बडयल्या समयाच्या बेसांव आमी घेवंक तयार जाता आमी मागया आज आयतार जावन आसा जानेवारीची 28 तारीख आमी विशेष सरान मागया 29-30 तारीखेर हांगासर आमची एसेंब्ली चलची आसा एसडी आमच्या प्रांताची इंडिया मुंबय प्रोविन्स सुमार 7:30 वा 50 आज हांगासर आसतले ह्या एसेंब्ली खातीर बऱ्यान ती जावची सगळी मांडावळ आनी सगळें बरें जावच्याक आमी मागया. तशेंच मुख्य रितीऱ्यो प्रत्येक तरान फेब्रुवारी म्हयन्यांत आसली कोंकणी रितीर आनी तशेंच कन्नडा रितीर आनी उपरांतली विशेष कोंकणी आनी उपरांत अखेरीक आमकां आसा 27, 28, 29 आनी 1 तारीखेर हिलींग डिलिव्हरन्स बँगलोर टावन मदर क्रिस्टोफर आनी ते टीम येता आनी ह्या वेळार
आमकां कोंकणीन ती तर जुमो आसा इंग्लीश तशें कोंकणीन देखून ह्या हिलिंग डिलिव्हरन्स रित्रे खातीर आनी आमकां करेजमान जायते कडेन विविध फिरगसांनी विविध मुंबय तशेंच भायल्या गांवांत आमकां रितीऱ्यो मेळ्ळ्यात त्या समेस्त रितीरे खातीर देविलो रितीर मंदिराच्या हरी गरजां खातीर आमी मागया आनी निमाणे कंतर आमी गावया सुम्याचे बेसांव आमचेर सगळ्या देसांवांचेर आमी जोड घेवया. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्सरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तुमची येताय रास करताय सासनाच्या सासना. सुम्याच्या मोगान ताणें आमकां आशिर्वादीत केल्यान जुजय फ्रेंडार मेळ्स मोगा आसूं सांत तशें बराबर जायते आशिर्वाद आमचेर वतल्यान आमचे दोनी हात बरे आनी म्हणया वरतो मोगतो बो वरतो मोगतो उंच अंतरळा प्रास वंश. वरतो मोगतो बो वरतो मोगतो उंच अंतरळा प्रास Orto mocto, o orto mocto, un central abraços. Orto mocto, o orto mocto, gun sagora pras gun orto mocto, o orto mocto, central abraços. Orto mocto, o orto mocto, gun sagor apras gun sagor apras gun sagor apras. एक घडी आम्ही स्तुती करूया आणि आमकां आशीर्वादित केल्या. हालेलुया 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 हरे गात का होकलाम तुका महिमा आणि स्तुती वंदन आमकां आशीर्वादित केल्या. वर्तियाच्या पावे स्मिता केल्या तुका सावर्गा. We praise you, we thank you, glorify you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वदा आमेन.